सर आयज तुम्ही आझाद मैदानाचेर जमा जाल्ले की आमचे दिसता आयज आमी इश्टानो आयज आमी आझाद मैदानाचेर coalition to combat Israeli genocide on Gaza Palestine Palestini लोकांचेर चड करून गाजा तो सद्याक डे एंड नायट 24/7 जो इस्रायली सैन्य जे गाजाक सपाट करूंक लागला, बॉम्ब करूंक लागला, बिल्डिंगे उडोवंक लागला, तेंचे शेतां पेड्ड्यार करूंक लागला, तेंची स्कुलां आनी सगळे इमारत्यो मोडून दवरूंक लागला, तेंची 4 लाख घरां तेणी सपाट केल्यान, काबार केल्यान, लोकांक बेसहारा केला, रस्त्यार उडयला आनी त्याच बरोबर भुरग्यांचो सारको जीव सत्यानाश केला. जे जेवण खाण आहा तें सुद्दां पुसून काबार केला आनी कोणीय तांकां जेवण हाडटा तेंचेरय हमलो जाता. अशा वेळार युनायटेड रिलीफ एजन्सीज आहा तांचेरय हमलो जाता. दीस रात हे इस्रायलीचो जो हमलो इस्रायली हमलो जो पॅलेस्टिनियन गाजा लोकांचेर जाता तो बहिष्कार घालपाक आमी आयज हांगा जमले. आयज आमी जमता आसतना आमच्या दोळ्या फुडें 80% तेंची शेतां काबार जाल्यात गाजा आनी पॅलेस्टिनान. त्याच बरोबर इस्कॉलां सगळीं पिटो पिटो जालां, तेंची हॉस्पिटलां काबार जाल्यात. देर इज नो मेडिकल एड, पावर लायट इलेक्ट्रिसिटी कांय ना, ट्रान्सपोर्ट ना, रस्ते सगळे बुराक पडल्यात बॉम्ब घालून आनी अशा वेळार उदकाची सोयक ना. लोक वळवळे काडटा, उपास काडटा, वनवास काडटा. अशा वेळार आमी एज पीपल ऑफ कॉन्शियन्स आमी एकठांय येयले अंडर द बॅनर ऑफ coalition to combat Israeli genocide on Palestine and Gaza. हे करून पणजे शहरांत मेळ्ळे. खूबशे लोक आमकां वळख नासलेले लोक पणजे येयले जेन्ना तांकां गमले की हे पीपल ऑफ गुडविल केम टू पॅन्जिम and they spoke, they condemned, they raised their voice against what is happening in Gaza, Palestine, and they all resolved, we all resolved that आमी एक मेमोरंडम आमच्या प्रायम मिनिस्टर पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी ताका धाडचे आनी सांगचे तूं आतां वगे रावनाका. इस्रायली जो तुजें कनेक्शन आहा, तुज्या गव्हर्मेंटाचें कनेक्शन आहा, बीजेपी सत्तेधारी पक्षाची जी कनेक्शन आहा इस्रायली राष्ट्रा बरोबर, तो राष्ट्रा बरोबर जो कनेक्शन आहा तो कनेक्शन तोडपाक तयार जा आनी इस्रायलीक सांग ताबडतोब जो हमलो बंद कर. रस्त्यार यो, उलो मार, सांग की आमकां पॅलेस्टिनियन आनी गाजा लोकांचेर जो हमलो जाता बंद कर. recognize the state of Israel, state of Palestine, and not only recognize, if required, break the diplomatic connection with Israel. Stop buying armaments from Israel. Stop trade with Israel. आणि दाखोय तो आंतरराष्ट्रीय लोकां बरोबर आहा, तो चिरडाल्ल्या लोकां बरोबर आहा. कित्याक खंयच्याय जाग्यार अनित आनी अन्याय वो कसलोय समज जुलूम आहा तो सगळ्यांनी जाता हे मनान दवर अशें म्हणून आमी उलो मारलेलो आहा. आनी ह्या उल्याक आमी आमच्या पंतप्रधान कित्याक सगळ्या राष्ट्रा पयले आफ्टर द अरब स्टेट्स इंडिया वॉज द फर्स्ट कंट्री to recognize Palestine when it was formed. Recognize Palestine. आणि 70 वर्सां जाली ह्यो इस्रायली आनी पॅलेस्टिना मदीं तंग एक ह्यो हमलो ह्यो तणाव चालू आहा ह्यो बंद जावपाक जाय. आनी आतां सद्याक दे वॉन्ट टू एलिमिनेट कंप्लीट मानव अंश इस्रायल पॅलेस्टिनियनाचे अंश आनी गाजा अंश काबार करूंक इस्रायल सोदता ते बंद जावपाक जाय. सगळे राष्ट्रांनी आतां एकठांय जावन पॅलेस्टिनियनाक रेकॉग्निशन दिवपाक चिंतलां. बेटर लेट दॅन नेवर. पूण खूब लेट जालें. तितल्या भितर 60 आनी 5,000 गाजाचे लोक मेल्यात, 20,000 भुरगीं मेल्यात. आनी चडांत चड ह्या संवसारांत जीं भुरगीं
हात आनी पांय नातलेली म्हणल्यार गाजा सांपडटात, गाजा आसा. ही परिस्थिती आसतना आमच्या देशाच्या सरकारान दोळे धांपून रावप हें योग्य न्ही. हे आमी आयज बोब मारून ह्यो दुसऱ्या फावटी आमी आझाद मैदानाचेर येयल्यात. पयले आमी 5 सप्टेंबर येयल्ले, तेन्नाय आमी जाहीरनामो मेमोरंडम धाडलेलो, आयजूय आमी धाडला सांगून आतां टायम येयला गाजा आनी पॅलेस्टिनाक फूल सपोर्ट दिवपाचो आमच्या भारत सरकारान आनी इस्रायलीक सांगपाचें स्टॉप द वॉर. थँक्यू.